You have probably heard the slogan Har Ghar Nal, Har Ghar Jal, promising tap water to every home. But in Bardesh Taluka, this promise feels empty. After a canal burst at Tilari Dam over a week ago, the region has been facing severe water shortages. Now, both locals and the opposition are speaking out, challenging the government's hollow claim as the water crisis deepens. प्रत्येक घरी राहिला नळ पण फक्त ते बिल दिवपा तेतून उदक बिन कायच येना टँकर माफियाची सुके नळ दिला सुके नळ फक्त टँकर माफिया प्रमोट करून होता आता समज टँकर हटले तर 2000 रुपये आमचे उदक आमचे उदक आमचे उदक बीजेपी सरकार बरोबर की ना आयज आमी सांगून की हांगा येवपाचें आहा जेक मेळपाचें आहा तेणी आयज ताका चार्ज तेजी खुर्ची हांगा खाली आसा तो म्हणटा आपल्याक परवरी चार्ज दिला म्हणजे तुमच्या डिपार्टमेंटान ह्या उदकाच्या डिपार्टमेंटान ज्यो गरजेची वस्तू त्या डिपार्टमेंटान तुमच्या कडेन इंजिनाचे 2-2 तुमचे शिफ्टी चालू आसा आनी आतां आमी पळयलें की स्वता ह्या डिपार्टमेंटाच्या टॉयलेटांनी उदक ना घाण पडल्या थंय लोकांची कितें हालत जाल्यार तुमी चिंता सो ह्या सरकारान हर नळ आनी हर जल आनी सरकार तुमच्या दारी अरे सरकार दारी सोडून दी सरकाराचें उदक सुद्दां पावना लोकांक अशें जर परिस्थिती येयली जाल्यार तुमचे कडेन बॅकअप प्लॅन ना हो सिद्ध जाता हो सरकार तो फक्त इव्हेंट मॅनेजमेंट आनी करप्शनान आनी लँड माफियान गुंतलेलो आसा आनी आतां पळयता जाल्यार आमी उदकाच्या माफियान पळयता की जो टँकर 700-500 रुपयाचो आहा तो 2000-3000 टँकर जाल्लो आसा अशें कळून येता आमकां काय अशी उमेद ना आमचो टायम वगडून हांगा येवपाचें आमकां उमेद ना आमी मुद्दाम आमकां एक सकाळी कोणी मेसेज घातली की बाबा मुख्यमंत्र्यान उदीक दिलें म्हणून मुद्दाम आमी सगळीं जाणां आयज मेळोन आमी हांगा येयल्या PWD ऑफिसान येयल्या कित्याक थंय उदीक येता काय ना ते पळोवंक पळयता जाल्यार मुताचे घाणी पडल्या अक्षरशः मुताचे घाणी पडल्या आमी भितर गेल्या उपरांत तांकां विचारलें आनी समजा व्हिडिओ केलाय बाबा तुमकां हांगा उदीक ना आमकां उदीक येवंक ना म्हणपाक लागले मागीर कोण सांगता की मुख्यमंत्र्यान काल उदीक सोडटा म्हणून सांगले ते सोडले असो कोणतो मनीस सांगता की बाबा तेंच्यांनी मुख्यमंत्र्यान जे वचन दिले ते आमी पाळ्ळे म्हणून खंय सोडले उदीक तेंच्याच ऑफिसांनी गव्हर्मेंटाच्याच ऑफिसांनी उदीक ना आनी फाटीं आमकां सीएमान सांगलेलें आयज उदक येतलेंच म्हणून खंयच्या परिस्थितीन म्हळ्यार आयज खंयच उदक ना आमच्या वांगडा शिवोलची बी ब्लॉक प्रेसिडेंट ती सांगता टीव्हीची ब्लॉक प्रेसिडेंट महिला प्रेसिडेंट ती सांगता उदक ना म्हणून त्या आमी हो डेमोस्ट्रेशन पयलीं आमी हे कडेन येयल्या पळय BJPच्यान टायम घेतलो तो येयू हांगा येना आतां JE कडेन आमी मेळोन ते करतले तेंच्यांनी खूब कार्यक्रम केले कसले विकसीत भारत ह्योच तेंचो विकसीत भारत की आमी अशे सगळे शिकलेल्या बायलांनी दादल्यांनी सगळे महिलांनी भुरग्यांनी भायर सरप आतां कळश्यो घेवन भायर वचप आनी उदक आमकां ना म्हणून 2 दीस कितें तरी प्रोविजन करूंक जाय आसलेलें सगळे टँकरची रेट वाडला टँकरान कसले आसा तितले घाणेरडे बुरशे कसले उदक लोकांनी पे करून ती रेट घेतला प्रोविजन खंय केला हेंच्यांनी उदक ना 2 दीस फक्त अनाउन्समेंट केल्यान जालें आनी विजय बिकेन सांगले तशें तेंचे मेंटेनन्स कसलेच ना कसले आमी टॅक्स भरता कितले टॅक्स वाडयला आतां करंटली पळोवपाक गेल्यार आमी सगळे उदक न्हू लायट न्हू कितें खाता पिता तेजेर सगळे हेंचेर टॅक्स भरता पण ते खंय पयशे वयतात हेंचे फक्त व्हडले विकसीत भारत म्हणून AC ऑडिटोरियमान बसता आनी प्रोग्राम करतात कार्यक्रम आनी भायर रस्त्यार जे लोकांक त्रास जाता ते कशेंच पळयना सीएमान एक स्टेटमेंट केल्लो फाल्यां रिपब्लीक डे दिसा यूज रेस्ट्रिक्टेड वॉटर म्हणून
तेणेन एक दाखोवचें कशें रेस्ट्रिक्टेड काय म्हणून तेणेन स्टेटमेंट करिना फुडें उदक सारकें बंद करून उडयलें दॅट इज रेस्ट्रिक्टेड वॉटर काय ताका विचारूंक करता CMाक. सेकेंडली सालिगांव 8 दिसांनी पायपां फुटलेलीं आसा आनी पायपां इतली करोडीत जाल्लीं आसा ती पायपां ती आजून रिप्लेस करूंक ना तेंच्यांनी आनी आमकां एवरी टायम उदकाची शॉर्टेज आसा सालिगांव. सो आमी कशें कितें करपाचें सालिगांव तें उदक येता तें सगळें मडी वॉटर वीच यू कॅनॉट इवन कंज्यूम दॅट वॉटर. सो आय एम आस्किंग CM हाऊ टू यूज दिस रेस्ट्रिक्टेड वॉटर वेन देर इज नो प्रॉपर वॉटर. 75 वर्सां जाली आमी गोंय स्वतंत्र आजाद जावन आनी एका बायलेन रेस मागून स्टेटमेंट दिल्लो की आयज ते लगीण जावन सुद्दां ते घराक येयले जाल्यार तांकां रस्त्यार बॅरलां भरून हे करचें पडटा टँकर घेवचें पडटा. तशें सरकार खंय तरी टँकर माफियाक प्रमोट करूंक सोदता काय कितें आनी ते बायलेन सांगले ते चोडू पळय रेस मांगूसचे इतले व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता DLF व्हडले प्रोजेक्ट फाल्यां तांकां उदीक खंयचें आसतलें आनी तांकां 75 वर्सां जाली रेस मांगूस सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन आजून पासून उदक ना आनी ती चोडवां लगीण जावन गेली केन्ना आतां आपले बायटेर बिटेर काडपाक ते आपल्या घरा येता तरी पळयत जाल्यार आयज ती परिस्थिती आहा बॅरलांनी तांबडे उदीक आहा ते पिवपाचें तेंच्यांनी काय कितें नाल्यार तांकां कितली इन्फेक्शनां जातली तेंच्या भुरग्या बाळांक हानिकारक आसतलें. My one big major question to the CM of Goa. You are a wonderful CM, but Mr. CM, where is the hygiene for this last few days? What are the poor people going to do with this hygiene condition of no water? How are they going to maintain themselves? Where is the civic sense? It is our civic right. Water is our right. Please look into this matter. All our canals, everywhere, water is leaking everywhere. Development, we are not against development. आमचे पळय मिनिस्टर्स आसले ताणे BJPन जंप मारले आमी टू डू द डेव्हलपमेंट ऑफ गोवा म्हणून हे डेव्हलपमेंट म्हणटात. नितीक्षा गावकर, मनीष परब and Muzef Sheikh for Goa 365.